केरी चर्च हेजे एक नाला त्वरित गरज आसली, पावसान खूब त्रास जाताले, ताका लागून एक 50 मिटराचो नाला टोटल कॉस्ट अराउंड 4 लाख. तो आयज आमी फावंडेशन स्टोन घातलेल्या कामाक सुरवात केल्ली आहा आनी कॉन्ट्रॅक्टराक इमिजिएटली पावसा पयलीं हें कंप्लीट करपाक हें केलां, बेगीन कंप्लीट करपाक लायला. सो डेव्हलपमेंट वायज आमी केरी गांवांत आयज सुरवात केल्ली आहा. खुबशे गोष्टी डेव्हलपमेंटाक घेतलेले आहा ते इमिजिएटली थोड्या दिसांनी इनॉग्रेट केले वयतले. आयज हांव थँक्यू म्हणटा अजीत सराक, कित्याक ताका एक उतर प्रपोजल घातलेले आमी रिटर्निंग हॉलाचे आनी तेणें ते एक्सेप्ट केले आनी खालती आस्ते तोंडान आपणाचें तेणें ना म्हणूंक ना आनी तेणें सांगलें हे फुडें केन्नाय आमकां हेल्प जावं जाल्यार फ्युचराक तो आमकां करतलो म्हणून. तशेंच फाल्यां तेजो सराचो बर्थडे, ताका हांव विश करतां आनी परबी दितां. जे बरें आमच्या फादरीन सांगलां ताका देवान बरी सावत आनी भलायकी दिल्या पुरो म्हणून लोकांची कामां करूंक आनी ताका बरें हांव यश आवडयतां आनी तसोच आमच्या सांगाताक आसा सोर आनी फुडाराकूय आमच्या वांगडा आसल्या पुरो म्हणून मागता आनी तशेंच आमकां तेणें हेल्प केला खालती मनान म्हणून ताका हांव देव बरें करूंक म्हणटा.